नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. चवथ माठोळेचे सामान विकप्या कडल्यान घेवचे नात सोपो. मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत केल्ली घोषणा, पूण काढले ना सर्क्युलर. देखून माठोळी विक्रेत्यांक फारीक करचो पडलो सोपो. काँग्रेसीचो सरकाराचे टिकेचो फारपेट. रुमडामळा आमदाराच्या बॅनरा वयल्यान केस्तांव दी कुफुसांव. आमदाराचो फोटो आशिल्लो गणेश महोत्सवाचो बॅनर लावपाकूच दिवचे नात. शिटकायले थळाव्या पंच वांगड्यान. पुलिसांक करचो पडलो हस्तक्षेप. पिळगांव सारमनस्कार रस्त्यार येतकूच बंद जाली खण येरादारी. कांय दिसांच्या विसा उपरांत पुलिसांची राखण घेत धांवपाक लागल्या ट्रक. वकील अजय प्रभुगांवकारान केलो खर निषेध. आता खबरो विस्तारान. मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत घोषणा केल्ली, चवथीचे माटोळेचे सामान विकप्या कडल्यान सोपो घेवचे नात. पूण तरीकूय म्हापसा आनी फोंड्या माटोळेचे सामान विकप्या कडल्यान सोपो घेतिल्ल्यान विक्रेत्यांनी तिडक उक्तायल्या. काँग्रेसीन सरकाराचेर टिकेचो फारपेटूय केला. मुख्यमंत्र्यान घोषणा केली खरी, पूण पालिकांक सर्क्युलर काडूंक ना अशें कळटा. काँग्रेस फुडारी राजेश वेरेकारान सरकाराचेर खर टिका केल्या. विक्रेत्यांनी थारावीक दरा परस दुप्पेट आणि तिप्पेट सोपो घेतिल्ल्यान विक्रेत्यांबरोबर एक्टिव्हिस्टय बेजारले. मुख्यमंत्र्यान दिल्ले उतर पाळ्ळे ना. फोंडेकाराचो विश्वासघात केला. सामाजीक वावुरप्यांनी तिडक उक्तायली. पळयात. आज आमी आसा हांगा फोंडेच्या बाजारान, जंय वार्षिक माटोळेचो बाजार भरता. आनी मुखेलमंत्र्यान एसेंब्लीज ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस सांगिल्लें की हे जे पारंपारीक माटोळी विकता तांचे कडल्यान सोपो घेवचे ना म्हणून. जेन्ना काल आमकां खूब जाणांनी हे जे हांगा माटोळी विकता ताणें आमकां फोन केलो आनी म्हणपा लागले की आमचे कडल्यान सोपो घेता. तर सोपो घेता म्हणजे आज येवन आमी हांगा तांकां मेळ्ळे बी प्रत्यक्ष. जाल्यार सगळ्या ह्या माटोळीकारा कडल्यान सोपो घेवप चालू आसा. तर मुखेलमंत्र्यान जे एसेंब्लीन सांगिल्लें, जें आश्वासन दिल्लें की हांचे कडल्यान सोपो घेवचो ना म्हणून, तें खंय पावलें. हातूंतल्यान दिसून येता की हे जे BJPचें सरकार आसा हांकां गोंयच्या लोकांचें पडूंक ना. कित्याक माटोळी विकपी जे लोक आसा पळय हे 100% गोंयकार. आनी हे फक्त आज फोंडेचे न्ही, जाल्यार फोंडेचो आसपास जो परिसर आसा, दाबाळ जे दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता, पिर्योळच्यान येता, मडकयच्यान येता, आमच्या खांडेपारच्या केळबाईच्यान येता, वाळपयच्यान येता, हे सगळे लोक येवन फोंडेच्या हांगा बाजारान माटोळी विकता. आनी हे गोंयकार. काल हे सरकार अशें दिसून येता हांकां गोंयकारांचे जे ल्हान सान जो हांगा आपले बागायतींतलो जो फळां हाडून जी हांगा विक्री करता तांचे कश्टकरी समाजाचें हे सरकाराक पडूंक ना. हे सरकार फक्त श्रीमंताचें जावन आसा. श्रीमंताच्यो ज्यो कितें गोश्टी जाता ती तांची डिलिंगां जाता. हे सरकार आमी सदांच म्हणटा हे इव्हेंट करपी सरकार. हे सरकार फक्त एक दाखोवपी की गोंयान सगळें सारकें चल्लां. हे मिडियाच्या मुखार दाखोवपाक चित्र उबें करपा पुरतें सरकार. पूण आज जर आमी हांगा जर आज रस्त्यार आयले, ह्या बाजारान आयले, जाल्यार हेंच्यांनी आज ह्या त्रासांचे हांगा पळयतलो कोण. तर मुखेलमंत्र्या कडेन आमी विचारता, आमी ताका विचारता की तुजें आश्वासन एसेंब्लीन दिल्लें तें खंय पावलें, तेजी अंमलबजावणी कित्याक जाली ना, एडमिनिस्ट्रेशन न्हिदलां काय कितें. आतां हांगा सोपो घेवपी आशिल्लो तो म्हणटा की आपल्याक कांय डायरेक्शन आयिल्ली ना. आमकांय कळ्ळां म्युन्सिपाल्टींतल्यान की तांकां अजून कांय सर्क्युलर आयिल्ले ना. सो तो घेता, ताजी तातूंत चूक ना, ताका कांय डायरेक्शन ना. जर म्युन्सिपाल्टीच्या एडमिनिस्ट्रेशनान चेअरपर्सनान सीओन ताका जर दिल्लें हांगा की बाबा हे पारंपारीक जे माटोळीकार आसा तांचे कडल्यान घेवचे आनी तो घेवचो नासलो. ते पारंपारीक विक्रेते आसा, जे बागायतदार आसा, शेतकरी आसा, ते आपलो वर्सान वर्स माल हांगा विकतात. तांकां सीएमान अनावन्स केल्लें विधानसभेन की तांकां सोपो टॅक्स लागचो ना. पूण काल जालो, आजूय टॅक्स घेतला. आनी म्हाका दिसता आजून तांकां सर्क्युलर येवना म्युन्सिपाल्टीक. जो पर्यंत सर्क्युलर तो पर्यंत सोपो बाबा तो घेत रावतलो. ताजी कांय मिस्टेक ना. तेन्ना आश्वासन दितना मात तरी चिंतपा जाय आशिल्लें ते सोपोकाराचेर सोपो जो आसता तो कितें तरी लाख भरून तो घेता. ताका जर फुकट करचें पडलें जाल्यार ताजें पोट कशें भरपाक तें चिंतपा जाय. हे शेतकाराचें चिंतपा जाय, त्या सोप्याचें चिंतपा जाय. आनी खंय तरी मदली वाट काडून लोकांक सोयीस्कर जाता अशें करपा जाय. तेन्ना जे राजकारणी आश्वासन दिता की ते केन्नाच पाळिना हो प्रूफ आज जालो. कित्याक बाब सीएम परिकार बाब आयलो तेन्ना ताणें सांगिल्लें की हो मार्केट ओपन करता. सीएम बाब ना,
आता तेन्ना CM प्रमोद सावंत आलो, ताणें सांगिल्लें की मार्केट आपले साप ओपन करता, तेजें अजून आश्वासन कंप्लीट जायना. तरी आश्वासनां ही पोकळ आसता. ही आतां आमचे लोक जनता आसा ताणें ग्राहीत धरून चलपाचें की जे कितें म्हणटा तेका कानान सोडून दिवपाचें म्हणून आतां. आनी फक्त एकूच मंत्र घेवपाचो, कांयच भिवपाची गरज ना. परम लागून चवथीच्या पत्रिकेच्या निमतान लोक सामके उमेदीन आशिल्ले, कारण जे पेमेंट बी जो आशिल्लो गव्हर्मेंट सर्वंटांक जो आसा तांकां वेवस्थीत पयलीं पडलेलो आसा 22 तारखे सुमार. तयारी करपाक तांचे कडेन वेवस्थीत पयलीं बी सारकें वेवस्थीत आसा. पूण पावसान परत लेट धरले कारणान 2-3 दीस आतां पावसान मातसो विसव घेतला. ताका लागून मातशें गिरायकूय बरें फास्ट लोकांक जाता ते उमेदीन आसा. अशेंच 1-2 दीस पावसान कृपा करची तांची देवा कडेन मागणी आसा. आनी आज मार्केटींग जर पळयत जाल्यार व्हडलेशें तशें म्हारगूय ना आनी सवाय ना. म्हापशाय तीच गत. कांय जाणांनी सोपो दिवपाक न्हयकार दिलो, कांय जाणां कडल्यान पालिकेन घेतलोय बी. गौतमी गांवकारान आपले कडले पावती दाखोवन थेट CMाक प्रश्न केलो. हांव ग्रॅज्युएट, म्हाका नोकरी ना, हांव वेवसाय करपाक बाजारात बसल्या. फुकट माटोळेचें उतर दिवन फटयलय. निदान नोकरी तरी दी, आयकात तिच्या तोंडांतल्यान. आयज सोपो घेतलेलो तुजो? आता तर मागतालो दिवना आहे. मागतालो? कितले मागतालो? पैसे कितले मागतालो? पैसे पैसे माझे बी 300 रुपये घेतल्या. सोपो ना तुवें कितें हाडलेलो तर 300 रुपया? माझे काय तर तिथून माझ्या 200 रुपये म्हाका अजून गिरायक जावना. 200 रुपये सारखे गिरायक ते 2 कोटी हे दिले तिथे. आणि 300 रुपये ते हांवें म्हटले म्हणते की तिडकीन म्हाका 300 रुपये काढून दिले. म्हणजे फाल्यां फाल्यां कितें फावतले काय विचारले काय फाल्यां फाल्यां पळोवया गो. म्हणजे आमची सरकार आमची फकाणां करता काय आमी पिशी आमकां थंय वयचें पडलें गे प्रमोद सावंता कडेन. तेणीच सांगलेली तुमकां टिटो एफर्ट घेवचो ना म्हणून. ताका तेणी कोणी सांगलें म्हणजे म्युन्सिपाल्टीन चला गो. कोण सांबाळलो मुसोड्यो? म्युन्सिपाल्टीन आमी कित्याक वयतली म्हणलें कित्याक म्हणजे आपल्या म्युन्सिपाल्टीन चला म्हणलें. म्हाका म्हणलें विषय घेतला तो आम्ही जाग्याचो आयिल्ली केन्ना? आम्ही रात्री रावले, रातच्यान बेश्टी रावल्या, बेश्टी जागा हाडून आमी सकाळी ते मांडला. काल घेऊन आज घेतल्या. आज घेतल्या फाल्यां घेतलो. पण तुम्ही ह्या संदर्भात आता तेंचे अजून घेवना. फाटल्यान बसल्या पळय पळयतात न्हू तेंचे अजून घेवना. तो मागीर घेतलो ते आमकां पडना. मागीर तो केन्ना घेता कारण आमकां आतां दिसूंक जाय न्हू घेतला ते आमच्यान आत्तां घेतले ते उलयना दिता म्हणटा तेंकां वगैरे जाता तुमी म्हणजे आमी हें करपाचें ना. आमकां कामां दिया. हांव ग्रॅज्युएट जाल्यार म्हाका कामां दी. CM सरा सांगता म्हाका काम दी, हांव हें सोडटा. आतां म्हाका हांव निरंकाच्यान येयला. तुजें नांव कितें? हांव गौतमी गांवकर. म्हाका काम दिता हांव असलें हें करिना. काल तुजे कडल्यान सोपो घेतलेलो हांगा? सोपो घेतलेलो काल? सोपो म्हळ्यार तो आतां आयज येयलो मरो तो सोप्या सांगले न्ही म्हाका कालच्यान लागू म्हणून. हय दिवचें पडटलें म्हणून सांगला? दिवचें पडटलें म्हणून सांगले न्ही. ओके. आनी तेणें सांगलो आतां हें करचें ना म्हणजे बेश्टे सांगलो अशें म्हणटा. CMान बेश्टें सांगला? CMान बेश्टे सांगलो अशें म्हणटा. हय. तुम्ही केन्ना घेतले तुमचे आतां? घेवना आतां थोड्यांचे घेतले तेणे म्हाजे कडेन तो 2 फावटी येयलो तो. येयला आनी हांवें ताका वगैरे तूं चल म्हळ्यार तुगेलें कामां अशें म्हणटान गेलो तो. म्हणजे तो बाकीच्या कडेन घेतलो. तू दर वर्सा माटांगा बाजार करता. कसो आहे हा फावटी बाजार? जो व्यापार म्हारग आहा पळय तो केन्नाच आमी पळोवंक ना. इतको म्हारग आहा पूण कितें आहा गिरायकूय कांय ना. ती भायल्यो गाडयो येवन सगळो व्यापार सवाय दिवन चुकून आमकां हांगासर सगळ्या व्यापारकारांक मार दिवन गेले ते. कांयच गिरायक हांगा कोण सुद्दां दिवची पडटाले. इतकी परिस्थिती कठीण जाली. आतां पळया किंवा 2 दीस काय गिरायक जाता पळय ते. आता आमी पळयला की खुबशे लोक येता येता विचारतानी वयता. तेच विचारता वयता गिरायक कांय ना. सो आतां कितें रेट आहा सद्या चल्ल्या? ते 50 रुपया 100रांक 4 आहा. 100 रुपया 50 रुपया अशी रेट आहा. म्हणल्यार म्हारग कांय ना. सो जालो सोपो बी घेतलो? सोपो पयलींच घेवन दवरतात ते. कितले घेतले रे? हांव म्हाजे घेतले 500 आनी कितें हांगासर 2 हे म्हणून. गणेश महोत्सवाच्या वेळार रुमडामळात आमदाराच्या बॅनरा वयल्यान केस्तांव अदीक फुसाव जाले. हाका बॅनर वॉरूय म्हणूं येता. गणेश महोत्सवाच्या बॅनराक लागून आमदार उल्हास तुयेकार आनी पंच विनायक कोळवयकार हांच्या मदीं भाजपा गटातूच तणाव निर्माण जालो. कुडतरी पुलिसांनी हस्तक्षेप करचो पडलो. आदी आयकुया एक बाजू. आता हांव कितें बोलता
म्हाका एक तूं म्हाजे कडेन उलयता रिस्पेक्टान उलय विनायक तुका सांगता हांव सगळें बरें आसा तुका हांव सांगता तूं हात फाटल्यान दवर आतां कसो दवरूं हात फाटल्यान दवर कसो दवरूं उलय उलय कितें जालें काल सर्वेशान दिवपाक गेले ओके 4 जाणां पुलीस स्टेशनार कंप्लेन आनी केली तेजे भावाक धाडलो सांगलेलें भाव आयज कंप्लेन रिटर्न चवथी खातीर भायर सरलो भायर सरलो आयज हे जावपाक कारण सर्वेशाच्या भाभी आसा पळय कंप्लेन दिली कंप्लेंट हांव न्ही कंप्लेंट तेमी दिली कंप्लेन ती कारवार गेली कारवार गेली मागीर कारवार हे सगळं येतगीर हें करपाक जाय आसलें कळ्ळें न्ही काल तुका हांवें काल सांगलें तुम्ही म्हाका म्हाका परमिशन चवथी टायमार गोवन नाका म्हण तुगे सांगलें काल तुम्ही म्हाका परमिशन हय. सांगलें सगळें जालें मागीर हांवें उतराक रिस्पेक्ट दिलो मागीर तूं हाका येवन हें कितें करता सगळें केलें मागीर रिस्पेक्ट दिलो काल भुरग्यांक धाडून धक्की दिवपाचें कारण कितें रातचे सांजचे आतां ते कितें करपाक लागलेले म्हाका कंप्लेन दिली हांव कंप्लेंट दिवपाक न्ही तेणी दिली कंप्लेन तो 3 सुमार येवपाचो आशिल्लो तो कारवार गेलो आनी मागीर उलय कायदो आसा खबर खबर आसा आहा. कंप्लेन दिवपाक जाय कोणा इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन आयल्यार तुका कंप्लेन दिता मरे पण कायद्यान आयकून घे तुका कंप्लेन दिता दिता मागीर तुवें सर्वेशाक नाजाल्यार तुवें ऑन बिहाफ ऑफ सर्वीस तुवें कंप्लेन दिवपाक जाय आसली कित्याक हांव आतां कितें कंप्लेंट दिलें आतां हें जालें म्हणटकीर तुगे म्हाका एक्सप्लेनेशन हांव आतां ना म्हणल्यार तेजेर एक्शन घेवप ना हांवें एक्शन घेना म्हणलां हांवें एक्शन घेना म्हणलां कंप्लेंट हांवें एक्शन हांवें घेना म्हणलां खंय खंय तूं यो पुलीस स्टेशनार ना कितें यो राव आतां तुजे बरोबर कोण आसलें आसा भुरगीं आसा मानतेच्या भुरगीं व्हेलो ना मानतेच्या पण मानतेचे व्हरपाक कारण कितें तें म्हाका कारण तुका सांगपाचें ना आमी एज अ कमिटी आमी हांगा कमिटी म्हणून हांव पंच आमचो पंच हांव ह्या वाड्या वयलो पंच आमी कमिटी म्हणून हांगा उलयता जेन्ना आमी कमिटी म्हणून जेन्ना बोर्ड लायता जो आमकां सपोर्ट करता आमकां सगळे फंड्स आनी आमकां नाटक बिटक सगळे तो हाडून दिता तो अवेलेबल करून दिता जाल्यार आमी तेजो बोर्ड लायतलेच न्हू आनी गांवचो MLA म्हणटा की आमी तेजो बोर्ड लायतलेच तो बोर्ड लायनासतना तो कितें म्हणटा गणपतीचो बोर्ड लाय तशें कशें आसता जे आमकां सपोर्ट आतां तूं एज अ कमिटी म्हणून काम कर फुडले फावट कमिटी तुज्या हातीन घे तूं बरें करून दाखय आमी जे बरें करता तो हांकां खंय तरी पोटान दुखता आमचे प्रोग्राम बरे जाता सगळे सिस्टमॅटीक जाता 6 दीस आमी बरे लोकांक महाप्रसाद आसता सगळें करता ते हेज्या पोटान दुखता आनी हो फक्त इश्यू करता फक्त काल सुद्दां जेन्ना बॅनर काडलो तेजेर गणपतीचो बॅनर आशिल्लो आमदार आशिल्लो तो बॅनर काडला आनी तांच्यानी गटरांक उडयला आनी आपल्यालो बॅनर लायला हे सारखे जेन्ना गणपती तुमकां गटरां वयता दिसना तुमी बॅनर काडटा आनी गटरां उडोवन दवरतात हो फकत बॅनरा खातीर इश्यू म्हणल्यार तो बॅनर तो म्हणटा तो जागो आपल्यालो जागो कोणालो न्हू जागो पंचायतीचो आनी पंचायतीन आमी एज अ कमिटी म्हणून परमिशनाक घातलेली आहा 21 दिसांची 21 दीस जाले म्हणटकीर आमी बॅनर आर्क कितें आमी लायता लायट घालता डेकोरेशन करता ते आमी काडटात. आनी आतां आयकात पंच वांगडी विनायक वळवयकाराक जाणें आमदाराचो पोस्टर काडून उडयलो. आमदार डिवायड अँड रूल करपाक सोदता असोय ताचो आरोप. कामां न करतल्या आमदाराचो पोस्टर नाकाच ही ताची ठाम भुमिका. भाजपा गटांतल्या 2 पंगडां मदले वॉर थांबोवपाक पुलिसांक घसे सुकोवचे पडले. हांगा सगळी वाट लायता म्हणजे आमदार भुरग्यां भितर झोडी पेटयता आमच्याच भितर झोडी पेटयता म्हाका काय उलोवपाचें ना एवरी टायम मिडिया येता 4 गोश्टी वाडयता मागीर वाडयता न्ही आतां सण न्ही हो गणेश चतुर्थीचो सण सारकें सण सगळ्यांचो आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना सगळे काल सेटल जाल्ले आतां तो बोर्ड तेच्या वयर लायलो आमी बोर्ड तेंचो काडलो तेणे वयर लायलो आमी काय म्हणूना सोपयले ते आमी बोर्ड काडलो आमदाराचो तेंचो बोर्ड आमदाराचो बोर्ड आशिल्लो हांवें काडलो स्वता सांगता तुका एडमीट करता काडलो आनी म्हाका नाका म्हाज्या वाड्याचेर कोणाचेर नंबर करूना कांयच करूना म्हाज्या वाड्याचेर 3 वर्सां जालीं येवन म्हाज्या वाड्याचेर कितें केलां दाखय पेपराचेर दाखय कितें केलां पेपर तरी फॉरवर्ड केला फुडें कांयच करूना जाल्यार हांव कित्याक हें करूं आमच्या भुरग्यांचे कोणाच्या भुरग्यांचे जॉबाचे गेला आनी बरें जॉब दिसता पळय ते कितें लोअर सामकें मॅकॅनीक हेल्पर आनी फालतू जॉब आमच्या भुरग्यांक तुमचे सगळे हांकां खंयच्या सगळे तुमचे एज्युकेशन डिपार्टमेंट LDC UDC तुमचे भुरगे आमचे भुरगे फक्त मॅकॅनीक हेल्पर कोण कंडक्टर ड्रायव्हर हेच. चवथीच्या कांय दिसां आदीं गांवकारांनी बेकायदेशीर खण येरादारी बंद करपाची मागणी केल्ली. 2 दीस रस्ते शांत आशिल्ले पूण अजापीत करपी गजाल म्हटल्यार ट्रक परत धडधडपाक लागल्यात आनी तेवूय पुलिसांची राखण घेवन. वकील अजय प्रभू गांवकारान हांचो खर उतरांनी निशेध केला. सारमानास पिळगांवकारांचो स्पष्ट विरोध आसून लेगीत खण येरादारी परतून सुरू जाल्या. अजाप म्हटल्यार आता पुलीस ताची राखण करतात.
सत्तेचो माज आयला अशें म्हणत वकील अजय प्रभुगांवकरान तिडक उक्तायली. थळावे मागतात चवथी वेळार शांतताय आनी सुरक्षीतताय जाय. खण येरादारेचो भय आनी गोंधळ नाका. इनफॅक्ट ज्या दिसा बंद केल्लें त्या दिसा डेप्युटी कलेक्टर मामलेदाराची मागीर सायट विजीट जाल्ली. तेंच्यांनी सांगिल्लें की पंचायताक विश्वासान घेवन आमी डिसिजन घेता म्हणून. बट नेक्स्ट डे मिटिंगेक आमची सरपंच म्हाका दिसता आउट ऑफ गोवा गेल्ली, सो ती पावूंक ना आनी पंचायत बॉडी वांगडा तेंची मिटींग जॉयन जावना. सो त्या अनुशंगान आमकां दिसलेलें की डेप्युटी कलेक्टर परत एकदां कॉल आउट करतलो. कित्याक एज पर अवर इन्फॉर्मेशन फायन्स जी आसा पळय मायनींग फायन्स ती ट्रान्सपोर्टेशन करपाक मेळना पावसान. आतां ही फायन्स करता काय लंप्स करता ते पळोवचें पडटलें. DMG भरला तो फक्त मायनिंगचेच चिंतपाक बसला थंयसर, लोकांचे चिंतपाक बसूना. नाजाल्यार भर पावसान तो तांकां ट्रान्सपोर्टेशन करपाक ऑर्डर दिवचो ना. लोकांचो सेफ्टी जर पळोवंक वचत, ज्या तरेचो ट्रान्सपोर्ट फ्रिक्वेन्सी ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन जाता त्या हिशोबान चवथीच्या दिसांनी तरी मायनिंग ते बंद आसपाक जाय ट्रान्सपोर्ट. इनफॅक्ट पिळगांव ग्रामसभेन जेन्ना विशय येयल्लो तेन्ना पिळगांवच्या लोकांनी एक रिझोल्युशन पास केल्लें की विदाउट पंचायत कन्सेंट जी कामां चालू आसा ते इमिजिएटली स्टॉप करची. आनी मॉन्सुनान केन्नाच मायनिंग ट्रान्सपोर्ट चालू नासता. फर्स्ट टायम म्हाका तर पिळगांवान चालू केला मायनिंग ट्रान्सपोर्ट. तो बंद करपाक सरपंच आनी सगळे लोक येयल्ले. आतां खंय तरी अशें दिसून येता की 2 दीस जाले म्हाका लोकल जांगल्यांक कळटा की 40-50 पुलीस पोस्ट पिळगांव गांवांत हाडून थेयले वता. कित्याक लोकांक भंय घालपाक. म्हाका एकूच तुमच्या मार्फत सांगपाचें आसा, जर बेकायदेशीर तुमचें जर कितें काम चालू आसा तें बंद करता. तुमी पुलिसांच्या भंयान आमी ओगी रावचे ना. आमकां कोर्टाची दारां ओपन आसा, जाय पडले आमी थंय सुद्दां वयतले. पूण डिपार्टमेंट हो बेकायदेशीर गजालींक जो वाव दिता तेणी मातशें विचार करपाची गरज आसा. परवरीचे रस्ते वेगान पूर्णतायेर भरपाचे गारणे आता परवरीचो आमदार आणि पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन मुख्यमंत्र्याक घातल्यात. परवरी ओव्हरब्रिजाचें काम चल्लां. बरोच तेंप ते चालूच आसा. कामाक लागून परवरीच्या रस्त्याच्यो तिस्त्यो वादळ्यो जाल्यात. 4 व्हिलर वाल्यांक दर्यांतल्यान प्रवास केल्ल्याचो अणभव येता. निदान चिखल उसळचो न्ही म्हण हारशे तरी वयर काडपाक मेळटात. दुचाकी वाल्यांचे बरेच हाल जातात. दोंगर देंगणांतल्यान प्रवास केल्ली वरी दिसता. परवरचे रस्ते वेगीच सुळसुळीत जावचे अशें तांचें म्हणणें. आयकात रोहनान कितें मागलां तें. The roads are in a bad shape. We have been trying to continuously patch up with the help of the Chief Minister and the PWD department. Again, the roads, before Chaturthi, we have told them it is not the external roads, the internal roads also. Because of the flyover work going, this patch is having a lot of constraints. And there has been messages going around at certain closures. We have requested the Chief Minister's intervention to see that no closure is done in Chaturthi at least. We need to discuss any closures to happen. If it is to happen, we need to ensure the adjacent roads, everybody which are there, are to be done up in a manner which traffic can be diverted. And I feel the Chief Minister will intervene and give us a solution by Monday on the issues that we have been facing as far as this particular highway is concerned. We understand the issues faced by our people. We are with them, and we also are trying our level best to ensure that they are solved at the earliest. Where we have asked the PWD engineers to ensure that to understand the people's concern and act ASAP. डेल्टा पोर्ट्स मुरगांव प्रायव्हेट लिमिटेड मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या भागीदारीत आणि नोवेल्टाच्या JIDCच्या आदारान पणजे ट्रेड मीट घडोवन हाडली. हे कार्यावळीत उद्देग बंदर आणि रसद क्षेत्रातल्या फुडाऱ्यांक एकठांय हाडून नव्यो संधी सोदून काडपाची मोख दवरली. मुरगांव पोर्टा सावन कंटेनर सेवा पुनरुज्जीवीत करपा खातीर हो एक म्हत्वाचो मेळावो आशिल्लो. उद्देग मंत्री माविन गुदिनो, डॉक्टर राघोबा कोटकार, VP डेल्टा पोर्ट्स हांणी हाजिरी लायिल्ली. कुट्टरीचो आमदार आलेक्सियो रेजिनाल्डो लॉरेन्सो, बेनेडिक्टो आंद्रेद डेल्टा, बंदर अभियंतो आनी हेर डेल्टा पोर्ट्स, MPA आनी JIDCच्या अधिकाऱ्यांनी पॅनल चर्चा केली. In today's trade meet, the topic of discussion for all of us is about what are the invisible hidden costs or tariffs that we are looking at to operate the market efficiently for the Goan businesses, for the Goan economic landscape. Honorable Minister and Honorable Chairman have set this vision that Goa has to become the hub of logistics and warehousing. And if I get this feedback that despite making this container terminal port operational, and I did ask them to do a back of the envelope calculations, that there is almost 11 crore saving if we all use this port instead of going to JNPT, and almost 300 tons of carbon emissions to be mitigated
even then, if people are choosing to go to JNPT, I feel that there is some other problem to it other than just the cost. And those are the invisible tariffs that we need to collectively break. And if we can break those invisible tariffs, there are so many MSMEs in Goa who can get benefited out of it. So many MSMEs that can access market opportunities overseas. And I hope this next 2-3 years will be the journey for Goa and Goan businesses. Our aim and intention is to provide an efficient service to the maritime fraternity. We had container operations earlier. Of course, due to non-availability of cranes, it was stopped in between up till 2023. I think we handled containers. Now we have the state-of-art 2 cranes in place at berth number 10 and 11. The container activities are expected to commence soon. We'll hear from the Delta ports maybe later of this session. Our intention is just not only containers. We want all kind of cargoes to be handled at Mormugao port. We were one time complete iron ore port. Now the time has made us to diversify into multiple cargo. We handle coal, we handle iron ore, we handle containers, we handle every other cargo, break bulk, bulk. We had been receiving requests from the industries in Goa to commence the container operations. I think the time has come now. We will soon start the operations. रंग आणि सर्जनशीलताय आणि कलात्मकतायेन भरिल्ल्या दिवाळेच्या बोनेरांची फ्लोट परेड अंदूय बरीच रंगली. दिवाळच्या संघांमदीं इश्टागतीन भरिल्ली सर्त जाली. रोमॅटिकान पयलो जाल्यार जिंगल बेल्स दुसरो आनी विटोजिनान तिसरो नंबर मेळयलो. प्रायमा खातीर श्रुतिका पडते आनी ताव्या डिसोजा हांणी वांटेकार जाल्ले सर्तक आयोजक आणि पळोवप्यां कडेन सुसंवाद साधलो. We are Prime TV and we are here today to cover Bonera Festival. Today we have with us. I'm Auro Oliveira from Mercy. Hello Auro. How has your experience been so far? It is amazing and really enjoyable. This is a monsoon festival. It is not only the Diwadkars enjoying this festival, but entire Goa comes here to witness this and participate in this festival, Bonera. Okay, so have you been here before? When I was young, I used to come, but after many years, I think 25 years, I came back today, making a point to come and witness this Bonera. Especially, and today the Diwadkar is celebrating the 50 years of this celebration festival of Bonera. And what do you think is different from when you were small and younger and here now? What do you think has changed? The sad thing is, when I used to come here, when I was a college going student, we used to enjoy the potash. There is a bamboo made a gun, and we used to put that some seeds of deufa or egg. But due to some reason, it had been stopped. There was a misuse of it. They created some fights with this thing, so it had been stopped. That is a main missing part of this festival of the Bonera.
दिवाडची बोनेरा हो दिवाडीचो आत्मोच. इतिहास, संस्कृताय आणि एकचार वांगडा घेऊन खाना खान लावन उमेदीन फुलपी हो बावट्यांचो पूर्ण पारंपारीक उत्सव. अंदूच बोनेरा दिवाडीच्या पियेदाद यूथ असोसिएशनान घडोवन हाडला. दर वर्सा ऑगस्टाच्या 4थ्या शेनवारा बोनेरा मनयतात. गोयचे संस्कृतीक भावनाचेर खरे प्रतिबिंब. फातोडेर बोनेराक सुरवात जाली. सांजे पारंपारीक बावटे घेऊन मार्च आणि फॅन्सी सर्तय जाली, जिणे ह्या उत्सवाक खुशी भरली. Hello, today we are in Diwar for the Bonera festival and it's raining and we are with us Antonio Costa. Okay. Hello sir, how long have you been here now? आता हांव आसतलो थोडो वगत, कित्याक मागीर म्हाका आनी कितें अर्जंट काम आहा, पूण आतां आसतलो. आनी सद्याक आतां पावस येयल्लो आहा, पूण जो लोकांचो एक्सायटमेंट आहा तो तसोच आसतलो, कारण स्टार्ट जावच्या पयलींच तो पावस येयल्लो आहा. सो तुका म्हजे कडल्यान कितें जाणून घेवपाचें? तुमचो एक्सपिरियन्स हांगा आतां सद्या मेरेन अजून स्टार्ट जावंक ना, पूण तुमी कशें आहात? होय, स्टार्ट जातलें. आनीक लोकांची पयलींच तयारी आसता, कारण जें कितें तेणी तयार केल्लें आहा तें वॉटरप्रूफ, म्हणजे जे उदकान पिड्यार जावपाचें ना, असल्योच वस्तू ते फ्लोट करतले, ते मूव करतले, तांकां सगळ्यांक कसल्योच वस्तू आहा. म्हणल्यार तशें हिंगा कांयच भिरांत आसपाचें ना. फकत इतलेंच की दर एकलो जो कॉस्ट्यूम घालून भायर सरता जे फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक, तांकां घडये मातशें भिजोन पडत, आनी कांयच ना. सो तेंची वर्सान वर्स सामकी बरी तयारी चलता. आनीक हें एक दिवारचें व्हडल्यांतलें व्हडलें फेस्टिवल. आनीक बोनेरा फेस्टिवल हे दर एक गोंयकार जो फकत गोंया पुरतो न्हू, गोंयच्या भायर पासून आसा तो पासून ह्या फेस्टिवलाक ताका इंट्रस्ट आसता. आनी जरी तर कोणें भायरसून गोंयाक येयलो गोंयकार जाल्यार तो जरूर ह्या फेस्टिवलाक येता. आतां ह्या सुवातेर आमकां फ्लोट हे दिश्टी पडटा, जेणी कितें केलां तें दिश्टी पडटा. त्या भायर दर एकलो फॅन्सी ड्रेस करून येता. आनीक जायते फावटी दादले आहा ते बायलो जाता, अशें जायते आसता. आनी तितूंतल्यान जायतो एक्सायटमेंट तेंच्या भितरलो आमकां दिश्टी पडटा. आनी खरेंच हें दिवारचें बोनेरा फेस्टिवल हें खरेंच सामकें उमेदीचें आनीक सगळ्यांचें घोस्ताचें. आतां हितूंक आनीक एक गजाल जी जायते फावटी आमकां मिडियांतल्यान दिश्टी पडना, ती म्हणल्यार ह्या फेस्टिवलाक दिवारच्यो ज्यो फॅमिलीज ज्यो दिवार सोडून भायर खंय रावता, प्लस तेंची सोयरीं दायरीं ह्या फेस्टिवलाक दिवार येता. आनीक उमेदीन आनीक फॅमिली सांगाताक तो घोस्तान फेस्टिवल मनयता आसतना तेंच्या घरांक तरेतरेचें जेवण आनी सगळें आसता. सो ही उमेद आमकां दिवार पळोवंक मेळटा. पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकारान मतदारसंघातल्या वट्ट 19 चलयांक लाडली लक्ष्मी येवजणेची मंजुरी पत्रां दिली. कोणे कशे तरेन लग्न जावचे हो जाचो ताचो प्रश्न. कोण रजिस्टर पद्दतीन जातात, कोण वैदिक पद्दतीन, कोण समाजाच्या चालीरिती सांबाळत, जाल्यार कोण प्रागतीक पद्दतीन साप्प उण्या खर्चात. पूण सरकाराक दिसता लग्नां धूमधडक्यान जावची. तांणी हे चिंतूनच लाडली लक्ष्मी येवजण हाडूंक लोकांक आकर्शीत केले. पेडणेकाराकय हे येवजणेचो लाव आमदारान करून दिलो. पेडण्यान आयज आमच्या ऑफिसान आयज सगळे जाण हांगा जमलेले आसा. आमच्या लाडली लक्ष्मी आयज तांकां आयज आमी डिस्ट्रिब्यूट केल्ली आसा. तशेंच आयज सगळ्यांक मनाक आजून सगळ्यांक गणेश चतुर्थीची खूब खूब शुभेच्छा. तशेंच आयज जे आमचे सरकार जे आमच्या अंत्योदय तत्वाचेर आयज काम करता ते आयज आमच्या सगळ्यांक आमी लाडली लक्ष्मी ही खऱ्यांनीच गरज आसता. जी बारीक लोक जेन्ना लग्नाचो विचार करता तेन्ना त्या टायमार तांकां खंय तरी एक सरकार एक बारीक आदार दिता. तो आदार तांकां खूब हें आसता, मोलाचो आसता. कित्याक जे पळय आयज आमचो लाडली लक्ष्मी जे आयज आमचो सरकार गोंयान 1 लाख रुपया तांकां सपोर्ट दिता. खऱ्यांनीच तो बरो सपोर्ट जो आयज आमच्या सगळ्यांक बारीक लोकांक जे आयज तेंचे लग्नाक लागून तेंचो खूब व्हडलो तकलेर पेज आसता, जो पेज आयज आमच्या सरकारानूय घेतलेलो आसा. ताका लागून खूब बरें दिसता, उमेद दिसता जे आयज लाडली लक्ष्मी तांकां आयज आमकां आमी दिल्ले आसा तांकां आमी
डिस्ट्रीब्यूट केल्ले आसा. आयज ना म्हटल्यार 19 जाणांक आयज दिल्ले आसा. हेज्या पयलीं जेन्ना ऑफिस ओपन केल्लें तेन्ना आमी 64 आमी डिस्ट्रीब्यूट केल्ले. भारताची पहिली आंतरराष्ट्रीय मास्टर्स बायलांची टेबल टेनिस सर्त 5 ते 7 सप्टेंबर मेरेन मोरजेच्या अर्लिया बीच रिसॉर्टात जातली. तातूंत 50 ते 100 राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय बायलां खेळगडी वांटो घेतली. शी पॅडल हे संघटनेन ताचें आयोजन केलां. हे सर्तीत ह्या खेळांतले कांय नामनेचे खेळगडे 60+ संवसारीक विजेतो मंटू मुर्मूर, राष्ट्रकुल पदक जैतिवंत आणि राष्ट्रीय जैतिवंत रीना जैन आणि 8 फावटी मास्टर्स राष्ट्रीय जैतिवंत मंगल सराफ हांचो आस्पाव जातलो. 1.25 लाख रुपया इनामा सयत 40+, 50+ आणि 60+ वर्सां पिरायेच्या गटांतल्या एकेरी, दोट्टी आणि प्रतिश्ठीत पंगड चॅम्पियनशिपांतल्या दिग्गजांक 1,25,000 रुपयांचे इनाम भेटयतले. Then we decided to create something very unique. So from there, this she paddle started because we wanted to create something for, especially for women, because what we realize when women are always stay behind, like for their own family responsibilities, for their health purpose, they quit. In fact, I also quit my sports quite early. When I was 24 years old, I quit my game. But again, after 15-16 years, when my daughter grown up, I started playing. So now we play, all of us play masters sports category, and we are all like, she is world championship silver medal winner, I am bronze medal winner, she is also Commonwealth gold medal winner, and also I won Asian Pacific. We play all around the world and we create some good memories together. So we decided to have this event. And of course this book very special, very close to our heart, because this book is featuring all the women, those who played for India, national champion Arjun Awadi. So we'll be featuring them. It's like started with before Indupuri Marble Body to Manika Batra to Diya Chitle. Everybody we have done Zoom interview, live Zoom interview. Bodia Mazumdar is a famous journalist. He is part of this book. His team worked with us, and Mr. Rajaraman has taken some interviews along with us. So this is very special. So yes, I would like to mention on 7th we will be having our book launch event. So I'll just give little brief about this entire event. So we are expecting tourism minister here, and also Mr. Kamlesh Mehta, who is 8-time national champion and Arjun Awadi, General Secretary of Table Tennis Federation of India, and there will be Pooja Bedi also. And Tarun Arora, that Jabu met actor, actually he was also a TT player from Assam. Nobody knows about this. He was very good player and he used to represent Assam. Now he is based out of Goa, and he will be also gracing the event. And we will be having A. Radhika, who is national champion. Then Shamini, she is also a national champion. Then Mona Lisa Mehta, Kanchan Basa, and Shailaja Shaluke. She was 5-time national champion at Arjun Awadi, and she is 76 years old. She will be also coming all the way from Kolhapur, and we will be having a 2 panel discussion during the book launch. So we would all love to have you at the event on 7th as well, 7th evening, 5 PM onwards. कुर्टी फोंड्याच्या हेगडेवर स्कुलान चवथी निमतान फुगडी आनी घुमट आरत सर्त घडोवन हाडली. चवथीचो बाजारूय लोकांक खातीर उक्तो केलो. पालकांचो तेका बरो प्रतिसाद लाभलो. भुरग्यांक चवथी कडलो माल म्हटल्यार फळ फळावर विकतना बरीच उमेद आयली. सामान विकते घेवपाक लोकांनी बरीच गर्दी केली. पारंपारीक फळां, फुलां, भाज्यो विकपाक दवरिल्ल्यो. माटोळेचे सामानय मेळटाले. प्रसाद करपाची सर्त आसली. Celebrated and observed Ganesh Chaturthi, which is shortly coming in this festive season. We have organized 2 competitions for our students. One is Fugdi competition and other is Gumatati competition. We have also given the opportunity for the young entrepreneurs to make their stand in business. So we also have Chaturthi Bazaar,
where you will get traditional fruits, traditional vegetables, which you can use for your matoli. Also that we are keeping in the tradition this year we started with Kubdi competition, and hopefully our younger generation will carry forward the traditions of our country and state ahead. Any other activity you are making? We all had organized prasad making competition as well, so students will have made different types of prasads and have brought as well. हांगासर आमी चवथीच्या निमतान गणेश चतुर्थीच्या निमतान अशे वेगवेगळ्या कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा. आमच्या भुरग्यांक गोंयची संस्कृती आनी अस्मिताय जपपा खातीर हे वेगवेगळ्या उपक्रमाचें जें आयोजन आसा केल्लें आसा. फुगड्यो ही जी लोककला आसा गोंयची तेची एक भुरग्यांक जाण आसची आनी ती शिकची म्हणून भुरग्यां खातीर आमी फुगडी कॉम्पिटिशन वरिश्ठ आनी कनिश्ठ गटा खातीर आयोजन केल्लें आसा. त्याच बरोबर घुमट आरती कॉम्पिटिशन भुरग्यां खातीर वेगवेगळ्या गटांनी हे आयोजन केल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर चवथीचो बाजार हो एक अनोखो असो कार्यक्रम. म्हणजे चवथीचो बाजार कसो आसता आनी भुरग्यांक व्यापार करचो, व्यापाराची एक आयडिया मेळची, देवाण घेवाण वेगवेगळे प्रकार वेगवेगळे जिनस चवथीचे निमतान वळखुपाक. म्हणजे माटोळी जाली, माटोळीचें सामान जाली, शिपटी म्हणा, मागीर नाल्ल म्हणा, आमाडे आनी चुन्ना, कात्रे हे अशे वेगवेगळे प्रकार ह्या निमतान भुरग्यांक वळखुपाक, भुरगीं वळखुपाक शकता. आनी भुरग्यांक एक प्रकारचो एक स्टेज फियर जो आसा ह्या कॉम्पिटिशनाच्या माध्यमांतल्यान, तो जो स्टेज फियर जो आसा तो एक कॉन्फिडन्स आसा तो ह्या उपक्रमांतल्यान भुरग्यांक मेळटा. आणि इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवणी ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.